हांगा संडे मार्केटान काम करता ते सकाळी फुडें जोडून सांजचे घरा कडेन तांचे फॅमिलीक पोसपाचें अशें तांची परिस्थिती आसा. तुमकां पर्सनली कितें तरी हेल्प करता जाणे करून तुमी आयच्या आज तें दुकान स्टार्ट करपा खातीर प्रयत्न करा. आमचे फूल आख्खे एकदम झिरो जाल्लेले आहा घडोवन कितें बाईने येयलो रातचे 4 फोन मारलो प्रशांत तो धांवून येयलो आनी आमकां कितें आहा तें आदार आमकां तेजे कडेन जाता तितले हेल्प करता आनी तेणें सांगलें ऑफिसान ह्या CMचे कितें आहा रिलीफ फंडान हांव करता म्हाजे कडेन जाता तितलें करता हांव देव बरें करूं म्हणटा तो. ते सकाळचे फोन केले आणि रोकडे पावले ते आणि द फायर वॉज अंडर कंट्रोल. आउट ऑफ सो मेनी शॉप्स फक्त 2 मॅक्सिमम शॉप्साक नुकसान जालो. बाकी 2 ऑलमोस्ट हाफ एंगल जाल्ले. I would really like to thank Dajibab and the entire team. आमचे म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन आहा सगळे they are on the ground over here because disaster केन्ना जाता पळय तेन्ना खूब दूख जाता and when आपले लोक आमच्या कडेन आसता तेन्ना मातशें बरें दिसता. I would really appreciate that. Thank you so much Dajibab. आणि आमकां सगळ्यांक तेणें तांकां इन्शुरन्स दिले की म्हणून की आपूण CMक सांगून तुमकां कितें ना कितें हेल्प करता आणि त्याच प्रमाणे सकाळी 10 साडे 10 अकरां पर्यंत आपण तुमकां थोडेशे आपल्या तर्फे कितें ना कितें फूल तुमकां पाकळी दिता आणि त्या प्रमाणे दाजीबाईन खरेंच आमकां सगळ्यांच्या फुड्यान ते 4 जाणांक तेणें कितें पाहिजे ते दिल्ले आसता तेन्ना हांव हांगासून देव बरें म्हणटा. एकूच हातूंतल्यान बरें दिसता की तांचो जो एकवट आसा जे एकामेका खातीर उबो रावपाचो जो तांचो स्पिरीट आसा तो खरेंच बरें दिसता. तातूंत अशेंच लोक एकठांय आज ह्या मार्केटान आमकां खूब काय दिल्लें आसा. ताजी कावन्सिलर आशिल्लो त्या वेळाचेर आनी म्हज्या इलेक्शना कडेन सुद्दां ह्या सगळ्या लोकांनी म्हाका खूब आदार दिल्लो आसा आनी आमकां म्हणजे प्रत्येक कडेन सपोर्ट केल्लो आसा. सो आमच्या वाटेंतल्यान जो आमकां हातभार लावपाक जातालो तो आज ताजी तांकां केला आनी हे इश्यूज अड्रेस करपाचो ताजो ऑलरेडी प्रयत्न आसा. संजीनी ते ताज्या बद्दल उलयल्या आनी हाज्या फुडें ही घटना घडची म्हणून लोकांनी जागृत रावचें आनी तशें कितें म्हणजे हाजेर सोडचें न्ही लायक नेग्लिजन्स करचें न्ही. तशें कितें आसा जाल्यार रोखडेंच तें सॉल्व करून ताका आनी फुडें अशें जावचें न्ही. ते सगळ्यां खातीर आमी सकाळी तर आयिल्लेच आनी तांकां आमी सांगिल्लें की जाता तितली मदत आमी तुमकां करता म्हणून. कित्याक खातीर की हे जे लोक हांगा संडे मार्केटान काम करता ते सकाळी फुडें जोडून सांजचे घरा कडेन तांचे फॅमिलीक पोसपाचें अशें तांची परिस्थिती आसा. म्हणजे हँड टू मावथ आमी जशें म्हणटा तशी तांची परिस्थिती आसा. आनी एक 10 दीस पासून दुकान बंद आसप म्हणजे एक नॉर्मल मनशाक पासून त्रास जाता जेन्ना 10 दीस ताचें दुकान चलना आनी वास्कोन पयलेच खूब बिझनेस कमी आसा तातूंत भितर तांचें दुकान नासप म्हणल्यार तांचेरूय खूब संकट येवंक शकतालें. सो त्या खातीर आमी सकाळीच तांकां मेळून आमी सांगलें की तुमी चिंता करनाका हांव गव्हर्मेंटा कडल्यान तुमकां कितें हेल्प जाता तो करताच चीफ मिनिस्टर्स रिलीफ फंडांतसून आनी म्हज्या सायडींतल्यान हांवूय तुमकां पर्सनली कितें तरी हेल्प करता जाणे करून तुमी आयच्या आज तें दुकान स्टार्ट करपा खातीर प्रयत्न करा. हांगचे सगळे वांगडीय बी तांकां खंय ना जाल्यार खंय मदत करपा आयले आनी तेय बी सगळेच फुडें सरल्या की तांकां मदत करपा खातीर. सो आमचो एक मनीसपणाचो एक हातभार एक ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड्सार आमी तांकां मदत करपा खातीर हांगा आयल्या. खरेंच आमदार बाबदाजी सरकारचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो सकाळी फुडें हांगा येवन तेणी हांगाची पळोवणी केली आनी जे 3 दुकानां जी लासलीं तांकां खंय तरी आपणाक कडसून मदत करून तेणी हे 4 दुकानां ती मदत करपाचें चिंतलें. अशें आनी कोण केन्नाच अशें कोणी उलोवंकूय ना आनी कोणी केन्ना दिवंकूच ना. हो पयलो आमदार आसलो जशें बाबा ह्या परिस्थितीन आपूण खंय तरी आपणाच्या हातीनसून ह्या 4 दुकानां खातीर आपणाचो हातभार लावचो म्हणून. तसोच तेणी सांगला बाबा चीफ मिनिस्टर कडसून आपूण उलोवन गव्हर्मेंटा कडसून कितलो जाता तितलो हेल्प करपाचो म्हणून आमी तेंच्यान चिंतला. जशें म्युनिसिपालिटी येयली म्हणल्यार म्युनिसिपालिटीची म्हणटकूच आमचोय खंय तरी आमचो जी मदत लागतली आमी पूर्णय तांकां सपोर्ट करतले. आनी तुमी अशें काय भिवपाची गरज ना. आमी आमच्या आमदाराक लागून आनी आमी एज अ म्युनिसिपालिटी आमी प्रयत्न आसता बा ह्या मार्केटाक संडे मार्केटाक खंय तरी एक बरी हें करपाची.